पहिल्या म्हटल्यार तुमचे सगळ्यांचे येवकार ब्रेस्ताच्या संदर्भात आजचो टॉपिक आम्ही कितें घेतला कार्तिक ग्लोरीज ऑफ कार्तिक मंथ म्हणजे कार्तिक महिन्याची महानता हो कार्तिक महिना म्हणजे कितें मेन म्हटल्यार आमकां कळपाक जाय कार्तिक महिना म्हणजे कितें कार्तिक महिना आमी मनयतात आयकून तरी जाणार आमी लेक्चर वर्साच्या वर्सा आसतात तेजेर एक महिना लेक्चर दितात आमी म्हटल्यार आमकां चडशा लोकांक खबर आसा म्हाज्या हिसपान तरी चडशा लोकांक खबर आसा पूण कितें आसा कलियुगान न्हू आमकां परतून परतून तेच आयकचें पडटा कारण आमची स्मरण शक्ती जी आसा ती कमी जाल्ली आसा आदल्या भाशेन ना म्हणटकूच आमकां जेन्ना आमी परतून परतून कार्तिक महिन्याचे जावं सिंपल सांगूंक गेले जाल्यार श्री कृष्णाच्या भक्तांचे श्री कृष्णाच्यो लिला श्री कृष्णांची कथा श्री कृष्णांनी सांगल्या भगवद्गीता जावं चैतन्य चरितामृत जावं भागवतम हेचेर परतून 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 ह्यो कथा आयकल्यो आनी ह्यो आयकून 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 आमच्या मनान सारक्यो बसता आनी आमकां उगडास उरता हे परतून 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 आमी आयकपाक जाय ह्या जिवनान कित्याक आमच्या जिवनाचें लक्षच आसा कृष्णाचो प्रेम मेळोवपाक कृष्णाची भक्ती करपाक आनी कृष्णाचो प्रेम मेळोवपाक आनी भक्ती करून भगवंताचे प्रिय जावपाक आनी गोलोक वचपाक भगवंताच्या धामाक खंय श्री कृष्णाच्या धामाक गोलोक आता हे सगळे आता आमी करतले जाल्यार सगळ्याहून बेस्ट म्हयनो आख्ख्या वर्साक म्हणटा तो कार्तिक मास म्हणजे आनी काय न्हू म्हटल्यार कृष्णाचो म्हयनो आनी हो कृष्णाचो म्हयनो जाल्ल्या कारणान श्रीमती राधा राणी जो तिचो सगळ्याहून आवडतो म्हयनो कित्याक हो कृष्णाचो म्हयनो आनी कृष्णाचो म्हयनो श्रीमती राधा राणीचो आवडतो म्हयनो ह्या म्हयन्यान अशें म्हणटात की ह्या म्हयन्यान एक सेल पडलेलो आसा सेल म्हटल्यार कितें ह्या म्हयन्यान जी तूं भक्ती करताय ती जावं नॉर्मली आमी भक्ती करतात जप करतात ह्या म्हयन्यान जरी तर तूं एक माळा जप केले जाल्यार तुका 1000 माळा केल्ल्या भशेन ताचो फायदो मेळटा जरी तर तुवें दिवो दाखयताय भगवंताक दामोदराक जाल्यार तो 1000 पटींनी तुका फायदो मेळटा जरी तर तूं कितेंय करताय भक्तीन ते तुका 1000 पटींनी तुका तेजो लाभ जाता म्हणटकूच ह्या म्हयन्यान इतली महानता दिल्ली आसा ह्या म्हयन्यान तुवें कितें करताय तिचे तुका डबल टिब्बल चौबल 1000 पटींनी सुबेज पुण्य मेळटा म्हणटकूच आमी उगडास दवरपाक जाय 8 तारीख ऑक्टोबराचे ते 6 तारीख नोव्हेंबराचे हो म्हयनो ह्या म्हयन्यान आमी कार्तिक मासान जितली भक्ती करतले तेजो आमकां 1000 गुणा सुबेज फायदो मेळटलो म्हणटकूच आमी हो चान्स आमकां मेळ्ळा मनुष्य जिवनान भगवंताची सेवा करपाक हो आमी वाया घालपाक जायना आमी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट करून काडपाक जाय उलोवपाक गेले जाल्यार कार्तिक मासाचेर खूब आसा कित्याक जशें हांवें तुमकां सदांच सांगता आमचे कडेन टायम कमी आसता म्हणटूच आमी थोडे तरी डिस्कस करूया हेजेर जे वैष्णव आसता विष्णूचे भक्त कृष्णाचे भक्त हे मानतात कितें कार्तिक मास म्हटल्यार सगळ्याहून उच्च कोटीचो म्हयनो म्हणजे तेका स्पेशल प्रेफरन्स दिल्लो आसा म्हणजे कृष्णाचो म्हयनो आनी श्रीमती राधा राणीचो आवडतो मास म्हणजे श्रीमती राधा राणी आमकां रावल्लीच आसा केन्ना आमी कृष्णाची भक्ती करतली आनी आमी आपूण आमची आवय जाल्ल्या कारणान आपूण कृष्णा कडेन आमचें नांव फुडें घालतली की एका एक्सेप्ट कर तुजो भक्त म्हणून कित्याक जेन्ना श्रीमती राधा राणी कृष्णाक सांगता की हो भक्त आसा हो तुजी भक्ती करता हेका तुजे कडेन जवळ स्थान दी कृष्ण ना म्हणपाक शकना म्हणटकूच आमी तकलेन दवरपाक जाय की आमकां फक्त भक्ती करपाक जाय आमी फुडलें चिंतूंक जायना आमकां कितें फायदो जातलो हें तें चिंतूंक जायना आमी फक्त भक्ती करपाचे प्रयत्न तरी करपाक जाय जशें हांवें तुमकां सांगलां ह्या म्हयन्यान भक्ती जरी तर आमकां वाडोवपाक जाय जाल्यार सगळ्याहून बेस्ट टायम तो ह्यो म्हयनो जरी तर कोण टप करता
भगवंताचो, जाल्यार हो म्हयनो सर्वात श्रेष्ठ. ह्या म्हयन्यान तप करपाक जाता, कित्याक मॅक्सिमम बेनिफीट मेळटा आपल्याक. जर भगवंताक दिवो दाखयतात आमी, तो आमी चुकय नासतना ह्या म्हयन्यान हरशी म्हणून चुकोवंक जायत ना. म्हटल्यार ह्या म्हयन्यान दामोदर लिला केल्ली आसा श्री कृष्णान. तूं दामोदराक भगवंताक दिवो दाखोवपाक जाय 2 टायम, सकाळी सांजे ना चुकता. आणि भगवान श्री कृष्णाची जी कथा आसा, जावं भगवद्गीतेन जशें सांगलां भगवंतान, जावं भगवंताची अश्यो लिला खूब आसा कृष्णाच्यो, ह्यो आमी आयकपाक जाय ह्या म्हयन्यात. मॅक्झिमम जाता तितलो टायम आयकपाक जाय. म्हटल्यार आयकपाक जाय सुद्दां कोणा कडच्यान जाता जाल्यार भगवंताचे भक्त आसा पळय तेंचे कडच्यान आयकपाक जाय कथा. आणि आमी वाचनूय करपाक जाय. श्रीमद भगवद्गीता, मागीर भागवतम, चैतन्य चरितामृत, कृष्ण कथा, कृष्णा बुक्स, एसी भक्ती वेदांत, स्वामी प्रभुपादान जे ट्रान्सलेट केल्ले बूक आसा ते बूक वाचपाक जाय. जाता तितली भक्ती करपाक जाय, जाता तितली. कित्याक हो चान्स आख्ख्या वरात बरें मेळना. हो म्हयनो जो ह्या म्हयन्यान जितली आमकां बोनस मेळटा पळय तो आनी आख्ख्या वरास मेळना. ह्या म्हयन्यात आमी पूर्ण फायदो करपाक जाय आमची भक्ती वाडोवपाक. हो म्हयनो जो आसा हो श्रीमती राधा राणींक डिवोट केल्लो आसा, डेडिकेट केल्लो आसा. ह्या म्हयन्यान जो कोण हो व्रत पाळटा, उर्जा व्रत, तेका 1000 गुणा सुबेज फायदो मेळटा. आमी आमची भक्ती वाडोवपाक जाय. जशें ब्रह्मदेव, यमराज, शिवजी, सूर्यदेव, अग्निदेव आणि महाऋषी प्रयत्न करतात कितें करपाक, श्री कृष्णाचे प्रेम मेळोवपाक. हे सगळे देवता, महान देवता जे आसा हिंका सगळ्यांचो उद्देश कितें आसता, कृष्णाची भक्ती करप आणि कृष्णाचो प्रेम मेळोवपाक. म्हणटकूच आमी प्रयत्न करपाक जाय. भगवान आसा कोण, ब्रह्मदेव, शिवजी, अग्निदेव, सूर्यदेव, हे सगळे प्रयत्न करतात कृष्ण प्रेम मेळोवपाक. पूण तेंका कितें आसा, ते बंधनान आसा, तेंका तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आता शिवलोक पळोवचो पडटा, ब्रह्माजीक ब्रह्मलोक आसा. अशें सगळ्यांक आपणाचे कामां आसा, तेंका सगळ्यांक अपॉइंट केल्ले आसा, तेंका ते सांबाळून घेवचें पडटा. पूण मनुष्य जल्मान आमकां एक चान्स मेळ्ळा. आमी भक्ती करूंक शकतात, आमी धामांक वचूंक शकतात, आमी घरान पूजन करूंक शकतात, आमी भगवंताच्या नांवाचो जप करूंक शकतात, आमी व्रत दवरपाक शकतात, आमी सगळे करपाक शकतात. म्हणजे हे देवतांक सुद्दां मेळना करपाक. म्हणटूच देवता सुद्दां कितें चिंततात, आपणाचो जल्म मनुष्य म्हणून जावपाक जाय ह्या संवसारांत, आनी आपणाक चान्स मेळपाक जाय आपूण श्री कृष्णाची भक्ती करपाक. कित्याक देवतांक खबर आसा श्री कृष्णाची भक्ती केली जाल्यार आमकां गोलोक धाम प्राप्त जातलो, कृष्णाचो प्रेम प्राप्त जातलो. म्हणटकूच हे देवता सुद्दां आसा पळय तेंका सुद्दां हो चान्स मेळपाक डिफिकल्ट. पूण मनुष्य जल्मान आमकां हो चान्स मेळटा, कारण मनुष्याक भगवंतान सगळें दिल्लें आसा. मनुष्यान फक्त सेवा भाव दवरपाक जाय आनी कर्म करपाक जाय. कितें करपाक, भगवंताची भक्ती करपाक. ही व्हडलीशी डिफिकल्ट काय ना, सारकें सोपें. म्हटल्यार तरी सुद्दां कलियुगान लोकांक टायम ना भक्ती करपाक. भगवंतान सांगलां भक्ती करात, फलम पत्रम पुष्पम फलम तोयम. फक्त पान, फूल, फळ, उदक आपणाक प्रेमान दियात तुमी, आपणाक ते पावता. म्हटल्यार आमकां कितें जालें, आमी सामके चड फुडलें चिंततात. म्हणटकूच आमकां तें डिफिकल्ट कशें दिसता. फक्त भगवंताक प्रेमाचो भुको आसा. भगवंताक अशें न्हू, भगवंता कडेन कितें ना, भगवंता कडेन सगळें आसा. आमचे कडेन कितें आसा म्हण आमी म्हणटात पळय ते एक्चुअली सगळें भगवंताचें. आमकां सगळें सोडून वचोंक जाय आयज ना फाल्यां. काल ते कोणाचें आसलें, आयज आमचे कडेन आसा, फाल्यां आनी कोणा कडेन आसतलें. शेवट कोणाचें ते भगवंताचें. म्हणटकूच आमचें कांयच ना ह्या संवसारांत. आमी हांगासर कांय घेवनूय येवंक ना ह्या संवसारांत, ना म्हटल्यार कांय घेवनूय वचोंक शकना.
म्हणटकूच आमी घेवन वयतले कितें लास्टाक. आता इतले आमी त्रास काडटात, आमी मेहनत करतात, घेवन वचपा सारकें आमी कांयच करिनात. कित्याक आमकां एक सूय व्हरपाक मेळना जाल्यार कितें फायदो इतले करून. पूण आमी घेवन वचोंक शकतात, तरी सुद्दां आमी घेवन वचोंक शकतात. भौतीक वस्तू आमी घेवन वचोंक शकना. भौतीक वस्तू म्हटल्यार सामान कितें घेवन वचोंक शकना. पूण आध्यात्मीक वर्ल्डान तूं वयतलय जाल्यार तूं आध्यात्मीक वर्ल्डान वयतलो जाल्यार अध्यात्माचें कितें तरी घेवन वचपाक शकता. कित्याक ती भक्ती जी तूं प्रेम कृष्णाचो करताय, जावं तूं भक्ती कृष्णाची करताय, जावं तो नाम जप, जावं कथा आयकप, कितें खंयच्याय प्रकारची भक्ती तूं करताय, ती तूं भक्ती घेवन वचोंक शकताय. हे तूं केन्ना केन्ना लोक म्हणटात आमी कशी व्हरपाक शकता ते, आमी कशें व्हरोंक शकता, भक्ती म्हणून व्हरपाक जाता, तूं कशी भरतले भक्ती. पूण एक सदांच उगड्यास दवरपाक जाय आमी जे कितें आतां करतात, आतां बसून करतात, हें सगळें रेजिस्टर जाता. हे अकाउंट दवरता, कोण दवरता? चित्रगुप्ता कडेन सगळो अकाउंट हिशोब आसता. तुवें खंयच्या दिसा तुवें भगवत कथा आयकल्या, तुवें खंयच्या दिसा तुवें कितें केलां, हें तुजे कडेन सगळो रिकॉर्ड आसता. म्हणटकूच आमकां अशें दिसता आमी कांय व्हरोंक शकना जाल्यार कितें, आमी कांय व्हरोंक शकना जाल्यार पूण थंय सगळें बरोवन दवरलेलें आसता. खंय खंय कितें कितें केलें, कितली वरां, कितली माळा केल्या, कितली भक्ती केल्या, हें सगळें कांय स्कीप जायना. आमी समजता आमकां उगड्या सुराना तेका उगड्या सुराना थंयचं म्हण, थंयसर कांय उगड्या सुराना बी तसलें कांय ना. हांगा कितें करता पळय तितलो हिशोब आसता. म्हणटकूच आमी जाता तितली भक्ती करपाक जाय. सगळ्यान बेस्ट म्हयनो आख्ख्या वर्साक हो कार्तिक मास. जशें हांवें सांगलां तुमकां 8 ऑक्टोबर टू 6 नोव्हेंबर हो एक म्हयनो कार्तिक मास. हो म्हयनो कृष्णान उक्तो दिला, राधाराणी उक्तो करून दिले आमकां. सेल कसो म्हटल्यार करात, जाता तितली भक्ती करात. आख्ख्या वर्साक तुमचे कडेन जायना तितली तेजे 1000 पटींनी तुमी दिवो बसून तुमी दाखयलो तो 1000 पटींनी तुमकां फायदो ह्याच म्हयन्यात. तुम्ही दक्षिणा सुद्दां दिली, जावं ती पयशांची दक्षिणा, जावं कोणाक जेवण दिवप, ब्राह्मणांक जावं वैष्णवांक, हेजो तुका 1000 गुणा फायदो आसा. ह्याच म्हयन्यात म्हणटकूच आमकां जाणा जावपाक जाय ह्यो म्हयनो श्रीमती राधाराणी आसा पळय तिजो सारको आवडटो म्हयनो. आनी हो दामोदर मास, एक कार्तिक मासाक म्हणटात दामोदर मासूय. दामोदर भगवान म्हणटात की कृष्णात तो तेणी आनी एक लिला केली. म्हणटकूच ह्या म्हयन्यान जरी तर तूं चुकोन सुद्दां भगवंताचें नाव घेतलें जाल्यार तुका आमी अशें आसता केन्ना केन्ना अरे ते म्हणटात ते हरे कृष्णावाले ते म्हणटा अशेंच ते नाचत असतात रस्त्याचेर बिस्तेर अशें लोक म्हणटात. पूण ह्या म्हयन्यान तो फकाणांनी वचून अशें म्हणटा न्हू, ताका खबर ना ताका कितलो लाभ जाला तो, ताका खबर आसना. तो हरशीं अशें फकाणांनी म्हणटा ते हरे कृष्णा वाले रे, ते म्हणटा नाचीत रस्त्यांचेर नाचतात ते हरे कृष्णा. पूण त्या आपल्याच्या तोंडानूय तो भगवंताचें नाव घेता, पूण ताका कितलें पुण्य मेळटा हे लोकांक खबर आसना. म्हणटकूच आमकां खुबश्यो गोश्टी अश्यो आसा आमकां खबर आसना आमी भक्ती करतात म्हणून. म्हणटकूच भगवंताचें नांव म्हणजे सामकें श्रेश्ठ. भगवंताच्या नांवान आनी भगवंत कृष्णान फरक ना. कलियुगान भगवंताचें अवतरणूच जाता भगवंताचें नांव. आनी आमकां सांगलेलें आसा हरी नाम संकीर्तन, भगवत नाम संकीर्तन म्हणजे कितें, हरीचें नांव, कृष्णाचें नांव जप करप. हेतून कृष्णाच्या नांवान आनी कृष्णाच्या भितर कांय फरक ना. आतां कृष्ण कितें सांगता, सगळ्याहून आवडटें झाड आपणाचें खंयचें? तुळशी. तुळशीचें झाड आपणाचें सगळ्याहून आवडटें. सगळ्या म्हयन्या भितर आपणाक खंयचो आवडटो म्हयनो? कार्तिक म्हयनो. आनी आमी आतां धामांक वयतात. धामांक सगळ्याहून आपणाक प्रिय धाम खंयचो? द्वारका. आनी सगळ्याहून आपणाचो फेवरेट दीस खंयचो? एकादशी. म्हणटकूच आमकां खबर आसपाक जाय हे सगळे कृष्णाचे फेवरेट. जरी तर आमी ह्या दिसांचेर फुल पालन करीत, जे करपाक जाय, जशें एकादशीचें पालन करपाक जाय ते करपाक जाय. द्वारका धामांक गेले जाल्यार आमकां कितें करपाक जाय आमकां खबर आसपाक जाय. कार्तिक म्हयन्यान कितें करपाक जाय आमकां खबर आसपाक जाय. आमी मातशें आतां फास्ट वचया. ते जाता तितले सुबेज तुमकां लायन बाय लायन सांगता हांव. जप सगळ्यांत पयलीं जप, भगवंताच्या नांवाचो जप करप ह्या म्हयन्यात. जाता तितलो सुबेज. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. ह्या म्हयन्यात जाता तितलो भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक जाय. भगवान कृष्णाची पूजन करपाक जाय. घीचो दिवो दाखोवन, फुलां दाखोवन, उजवाती लावन आनी भोग अर्पण करून. हेका 1000 गुणा सुबेज फायदो आसा ह्या म्हयन्यात. मागीर तिसरें,
ब्रह्मचार्याचे पालन करप ह्या म्हयन्यात 1 म्हयनो ब्रह्मचार्याचे पालन करप आसता. मागीर तुलसी देवी आसा पळय तिच्या भोंवतणी तिका दिवो लावप आनी तिच्या भोंवतणी प्रदक्षिणा काडप हेजो 1000 गुणा सुबेज फायदो आसा ह्या म्हयन्यात. हांवें सांगता सामकी ह्या म्हयन्यात हरशी करूंकूच जाय पूण ह्या म्हयन्यान एक सूट दिल्ली आसता तुमकां 1000 पटींनी सुबेज फायदो जावन घेवपाक. दान करपाक जाय, कोणाक दान करपाक जाय तें आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेका आवश्यकता आसा आनी जे शास्त्रा प्रमाणे सांगलेलें आसा दान करपाक जाय तेका दान करपाक जाय. तूं दान करूंक शकता, गायक बसून दान करूंक शकता, जावं देवळाक दान करूंक शकता, भगवान श्री कृष्णाच्या विष्णूच्या वैष्णव देवूळ खंय आसा थंय दान करपाक शकता तूं, जावं वैष्णवांची सेवा करपाक शकता, कशी जावं ती सेवा करपाक शकता. पुजारी जे ब्राह्मण असतात पळय त्यांची सेवा करपाक शकता, कित्याक ते ब्राह्मण असतात पळय ते विग्रहांची सेवा करतात. देवळांत विग्रह असतात पळय त्यांची सेवा ते करतात. म्हणजे तुवें विग्रहांची सेवा तूं करपाक शकना, हांव करपाक शकना, तो करपाक शकता, तुवें तेका दान करूं येता. तो भगवान विग्रहांची सेवा करता म्हणटकूच इनडायरेक्टली तूं कितें करताय, भगवान श्री कृष्णाचीच सेवा करताय. मागीर तप करूंक शकतात आमी ह्या म्हयन्यान. जो तप करतात आमी पळय तो तुका 1000 गुणा फायदो मेळटा. आतां तप म्हणजे आता आमी हांगा पळय बसल्या सगळे ते सुद्धा एक भाशेचो तपूच तो. म्हणटकूच तूं जे चितीन आसतना आपणाक फायदो जावंक जाय हें चितीन आसतना जे करताय तूं भगवंताचे सेवेक लागून जावं भगवंताचे खोशेक लागून ताका तप म्हणटा आनी कांय ना. तूं जसो तप करता तूं तुळशीची प्रदक्षिणा पासून काडटाय तो एक भाशेन तपूच कसो. तूं जे कित्याक तुजे त्रास चितीन आसतना करताय पळय तो तप, कित्याक तूं भगवंताचे खोशेक लागून करताय आनी कोणाच्या फायद्याक लागून आनी कित्याक लागून न्हू, फक्त कृष्णाचे खोशेक लागून. कित्याक जरी तर तूं ह्या म्हयन्यान कार्तिक म्हयन्यान करतले जाल्यार तुका 1000 गुणा फायदो मेळटलो. हांव परतून तेच सांगता कित्याक हेंच आमकां उगडास आसपाक जाय. हो म्हयनो सारको स्पेशल. हो म्हयनो आख्ख्या वर्साक ह्या म्हयन्यान तूं जितलो तप करताय, जितली तूं कथा आयकताय, जितली तूं जप करताय हेजो 1000 गुणा फायदो मेळटा तुका. म्हणटकूच सांगतले जाल्यार हाजे कडेन खूब व्हडलें लिस्ट आसता सगळे शास्त्रांनी कितें कितें बरयलां पळय तें. म्हणटकूच हांव तुमकां जाता तितलो निचोड सांगता तितूंतलो. सांगपाक खूब आसा म्हाजे कडेन खंयच्या बुकाचेर कितें कितें बरयलें आसा जाल्यार, पूण आमकां आमचे कडेन टायम ना. म्हणटकूच आमकां तेजो मेन उद्देश कितें तें कळपाक जाय. आमकां कळपाक जाय ह्या म्हयन्यान अशें कितें खास आसा. आता हो म्हयनो जो आसा दामोदर मास हो कार्तिक म्हयनो हेका दामोदर मासूय म्हणटा. हितून ह्या म्हयन्यान यशोदा मैया आसता पळय कृष्णाची आवय तिणी कृष्णाक बांदूंक सोदलेलो. ती कित्याक बांदता ती उखळ आसता, उखळ भात बी काडपाचो आसता पळय तो लाकडाचो, तेका बांदूंक सोदलेलो. तेका कित्याक बांदूंक सोदलेलो तेका एक दीस यशोदा मैया कृष्णाक दूध दिताली आसता आनी तिणी दूध हेका दवरलेलें आसता चुलीचेर दवरलेलें आसता शिजपाक आनी ती आपणाचे स्तनपान दिता तेका करता. म्हणटकूच दूध चुलीचेर वतंक वत्ता म्हणटकूच ती कितें करता कृष्णाक काडटा आनी आपणे जे हेजेर आसता पळय येंगेन आसता पळय ताका काडटा आनी सकयल दवरता आनी ते उज्याचेर उदक हें दवरला दूध दवरला पळय ते वत्ता म्हणून ते हें करपाक वयता. कृष्णाक राग येता. आपणाक तूं म्हणटा जमनीर दवरताय आनी ते दूध वत्ता पळय त्या दुधाक लागून तूं धांवताय काय म्हणटा. कृष्णा राग येता. कृष्ण उठ्ठा भितर सरलो रुमांत आनी तिणी थंयसर मडक्यो लायिल्ल्यो आसता दही बी करून त्यो करता काडटा आनी फोडटा आनी काडटा आनी माकडांक खावयता दही बी. यशोदा मैया येता थंयच्यान आनी पळयता की सगल्यो मडक्यो फोडल्या आनी कृष्णा ना थंयसर आनी सगळे पडलेले आसा दही बी सगळे पडलेले आसा. तिका कळटा कृष्णान मस्ती केली म्हणून. ती कितें करता कृष्णाक एक सजा दिता पळय ते भाशेन तुका म्हणटा आपूण बांदून घालतली आतां तूं चड मस्तो जालें आनी ते कितें उखळ आसता पळय भात काडपाचो तेका काडटा आनी बांदपाचो प्रयत्न करता. म्हटल्यार कितें जाता दोरी बांदता म्हटल्यार फक्त 2 बोटां कमी पडटा गांठ मारपाक 2 बोटां कमी पडटा. ही दोरी पावना म्हणून आनी व्हडली दोरी हाडटा ती बांदता. तितून तरी आसतना 2 बोटां कमी पडटा आनी व्हडली दोरी हाडटा तरी 2 बोटां कमी पडटा. आनी कृष्णा आसता तिका आपल्या आवयक 2 बोटां कमी पडटा बांदूंक शकना ती. जशें आमी आतां तुमकां सांगलें ब्रह्म शिव वरुण देव सगळे देव आसा पळय
हे सगळे देव आसा पळय ते कृष्णांक बांदूंक सोदतात. ऋषी महाऋषी हे सगळे कृष्णांक बांदूंक सोदतात, पूण कृष्णांक बांदपाक इतली इझी न्हू. 2 बोटां कमी पडटली, ती कसली कमी पडटली कृष्ण आतां खबर कोणाक? 2 बोटां म्हणजे कितें? ह्याचो तो आध्यात्मीक मिनिंग आहा तो. 2 बोटां म्हणजे कितें पयली? एक बोट जे आसा ती आमी प्रयत्न करपाक जाय. कितें जावं प्रयत्न चालूच दवरपाक जाय. आयज ना फाल्यां कृष्ण आमचे कडेन आमी बांदतलेच कृष्णाक प्रेमान आनी हेनी कितून न्हू. दुसरें बोट म्हटल्यार भगवान श्री कृष्णाची कृपा. ही तर दोनूय आसात. एक तर आमचे कडेन प्रयत्न करपाची क्षमता आसा जाल्यार आमकां ऑटोमॅटीक कृष्णाची कृपा मेळटा. ही 2 बोटां ही तर दोनूय आसात जाल्यार आमी कृष्णांक बांदूंक शकतात. आनी आमी कृष्णांक कशेंच बांदूंक शकनात ना जाल्यार. म्हणटूच कृष्णांक बांदता कोण? यशोदा मैया. आनी ही लिला व्हडली लिला आसा श्रीकृष्णान केल्या पळय ती. आनी हे लिला जाता कशी हांगा स्टार्ट जाता ताची लिला. आतां कृष्णाक बांदून घालता उखळाक आनी माता आपणें काम करता कोण? यशोदा मैया. कृष्णाक कितें उगडास जाता? कृष्णाच्या घरा भायर 2 झाडां आसता म्हटल्यार आनी कोण न्हू म्हटल्यार ते मनीस आसता, देवताच आसतात. कुबेर देव आसता पळय तेचे 2 पुत्र आसता. ते इतले मस्ते आसता, ते सोरो पियेतात, ते मस्ती करतात, ते नागडे उगडे न्हातात दर्यांत हें. आनी एक दीस ते अशे नारद मुनी त्या वाटेनसून पासार जाता, ते नारदा फुडल्यानूच न्हातात, सोरो पियेतात ते. आनी सगळे बाकीचे तेंच्या वांगडा बायलां बी आसतात ती उठत न्हांवतात नारद मुनी येता म्हटल्यार हे कितें म्हणटात? नारद मुनीच्या फुडल्यान तांकां लज दिसना. तूच नारद मुनी म्हणटा तुमकां म्हणटा लज दिसना काय म्हणटा, आपूण संन्यासी आनी तूं आपल्याच्या फुडल्यान अशें नग्न अवस्थेन रावल्यात तुमी सोरो पिवन, आपूण तुमकां शाप दिता म्हणटा. तुमी म्हणटा हांगासर झाडां जातले, झाडां जावन तुमकां हजारांनी वर्सां रावचें पडटलें. ते मागीर माफी मागतात तुजे कडेन नारद मुनी कडेन, आमचे कडेन चूक जाली, आमची कृपा कर, आमची दया कर, चूक मागतात. नारद मुनी म्हणटा आपणें तुमकां एकदां सांगलें शाप दिलो तो आपण आतां फाटीं घेवंक शकना, पूण एक सांगूंक शकता आपण तुमकां, तुमी कृष्णा जेन्ना अवतरीत जातले द्वापार युगान तेच्या घरा भोंवतणीच आसतले, तुमी घराच्या लागींच आसतले तुमी, आनी तुमकां सगळ्योच कृष्णाची लिला पळोवपाक मेळटली. आनी ह्या हितून तुमी शरीर घेतलात पळय, झाडाचें शरीर घेतलात पळय, ते हितूनसून तुमकां मुक्ती कोण दितलो? कृष्णाच दितलो मुक्ती. म्हणटकूच तुमकां फायनल मुक्ती कोण दितलो? कृष्ण दितलो. म्हणटकूच कृष्ण आसता तो स्वयं भगवान, ताका सगळी खबर आसा. तो कितें करता, ती उखळ घेता आनी दिनकुऱ्यांनी चलोन फुडें चल्लो आनी ती 2 झाडां आसता त्या झाडांच्या मदीं चल्लो उखळ घेवन आनी इतलो नेट घालता. आता भगवान नेट घालता म्हणजे तो आमी काय सांगूंक शकना कितलो नेट. ती झाडां अशी आसा ती हजारांनी वर्सां जगतात. ती अशी न्हू 2 वर्सां 4 वर्सां, हजारांनी वर्सां जगतात ती झाडां. म्हणटकूच तो उखळचेर इतलो लोड, उखळ ओडीत चल्लो त्या झाडांच्या मदीं आनी इतलो फोर्स करता ती 2 झाडां पडटा आनी नल कुबेर देवता भायर सरता त्या झाडांसून आनी कृष्णाचे शरण चल्ले आनी म्हणटा तुवें आमकां मुक्ती दिली म्हणटा. हे येवणेनसून, हे झाडाची येवणेन आसलेले आमकां येवणी मेळ्ळी कित्याक आमी मस्ती केल्ली आनी आमकां नारद मुनीन शाप दिल्लो आनी आमी आतां हे येवणेन पावल्ले. आमकां तुजे कृपेन म्हणटा हितूनसून मुक्ती मेळ्ळी म्हणटा. आमी म्हणटा आतां कृष्ण कितें म्हणटा, वचात म्हणटा तुमच्या लोकांक वचात म्हणटा आनी बरे भाशेन रावात म्हणटा. म्हणटकूच हो दामोदर मास जो आसा हो हितून कृष्णाची खूब, कृष्ण रेडी आसा. आतां जसो विठ्ठल रेडी आसा हात फुडें काडून पेंटार हात दवरून रेडी आसा, कोण आपणा कडेन येता ते पळोवपाक. जगन्नाथ भगवान आसा पळय ते हात फुडें काडून आसा, कोण येता आपणा कडेन एक मारपाक आपणाक जाय म्हणून. तशें कृष्ण रेडी आसा, तुमी मातशे यात म्हणटा आपणा कडेन. आपूण तुमकां आपूण एक पावल तुमी आपणा कडेन फुडें येवपाक घालात, आपूण फुडली पावलां आपूण घेता तुमचे कडेन फुडें. म्हटल्यार आमकां तरी आसतना टायम ना. ह्या हितून कलियुगान आमकां टायम ना. हो जो मास आसा कार्तिक मास, कार्तिक म्हयनो, हितून श्रीकृष्णान चडश्यो लिला हितूनच केल्ल्यो आसा. जश्यो तुमकां सांगता हांव, जो गोवर्धन पर्वत कृष्णान उखल्लो पळय तो ह्याच म्हयन्यात, कार्तिक म्हयन्यात. मागीर
शरद पौर्णिमा जो श्रीकृष्ण रसलीला करता गोपी वांगडा तो ह्याच म्हयन्यात व्हडलो उत्सव तो. हांगा आमकां चड कळना, भितर व्हडलो उत्सव येवपी गेल्यार. मागीर गोपाष्टमी म्हणजे कितें, कृष्ण ल्हान आसता तो पाडकुली आसता पळय तिंकां चोरोवपाक वता. पण गोपाष्टमी असो दीस आसता, त्या दिसा ताका प्रमोशन दिल्लें आसता. तितून आतां गायंक आनी पाड्यांक वर चोरोवपाक. पयलीं ल्हान आसता तो ह्या दिसा, तो ह्या दिसाक ह्या म्हयन्यानूच सेलिब्रेशन आसता तेजें. मागीर राधा कुंड आणि श्याम कुंड आता वृंदावन गेले जाल्यार श्याम कुंड आणि राधा कुंड म्हणून तळयो आसा. ह्यो कोणी न्हू कृष्णानूच तयार केल्या आणि राधानूच तयार केल्या. राधा कुंड राधान तयार केल्या आणि कृष्ण कुंड कृष्णान तयार आसा. तेकोनूच आसा, पूण ह्यो ह्या म्हयन्यानूच जाल्ल्यो. मागीर तुळशी महाराणी आसा आणि तिची शिलाग्राम विवाह म्हणजे तुळशीचें लग्न ह्या म्हयन्यानूच जाता. मागीर नरक चतुर्दशी ह्या म्हयन्यानूच जाता. मागीर धनतेरस ह्याच म्हयन्यान येता. कितें म्हणून येता, धन्वंतरी जी आयुर्वेदाची देवी आसता ती धन्वंतरी, ती ह्याच म्हयन्यान येता. कितें मेडिसीन वखद घेवन मोडकी ती. दिवाळी सगळो मेन उत्सव दिवाळी ह्याच म्हयन्यान येता. म्हणटकूच श्री रामचंद्र जे आसा ह्या म्हयन्यानूच रावणाक मारून आपणाचे घरा अयोध्येक गेल्ले आसता. म्हणटकूच ह्यो म्हयनो सामको फुल फेस्टिवलाच सारकी कृष्णाची. आता एकदम अशी आसा, सत्यभामा कोण, श्रीकृष्णाची राणी. तिने एक दीस श्रीकृष्णाक अशें विचारलें की तूं आपणाक घोव म्हणून मेळपाक आपण अशें कितें केल्लें, तूं आपणाक घोव म्हणून मेळ्ळा पळय, तुवें हांवें अशें कितें केल्लें. तर श्रीकृष्ण ताका सांगता, तुवें म्हणटा भक्ती केल्ली म्हणटा, आदल्या जल्मान खूब भक्ती केल्ली म्हणटा. आनी ती केन्ना केल्ली तुवें, कार्तिक म्हयन्यान केल्ली तुवें भक्ती. आनी खूब मन तन धन सगळें लावन तुवें भक्ती केल्ली आपणाचें, म्हणून तुका फळ आपूण तुका ह्या जल्मान मेळ्ळा घोव म्हणून. म्हणटकूच हेणी विचारलें कोणी, सत्यभामान. राधा राणीचो जशें हांवें सांगलां, तुवें सामको आवडटो म्हयनो. कितें करपाचें आमी ह्या म्हयन्यान, कितें करपाचें, जें हांवें तुमकां सांगलां तेंच परतून सांगता. महामंत्र जाता इतलो सुबेज जप करपाचो. मागीर सकाळी फुडें उठून ब्रह्म मुहूर्ताचेर न्हावप, डेली न्हावप. म्हणजे तुवें ब्रह्म मुहूर्ताचेर न्हालें म्हणल्यार तुवें सगळ्या तीर्थस्थान आसा, गंगे यमुने सरस्वती गोदावरी हितून सगळ्यांनी न्हाल्ल्या भाशेन इतली फुल हें दिल्लें आसा. ह्या म्हयन्यान ब्रह्म मुहूर्ताचेर सकाळी फुडें. मागीर हे न्हू 96 मिनिट्स सूर्य उजवडच्या पयलीं, 96 मिनिट्स सूर्य उजवाडच्या पयलीं. म्हणटकूच तुका खबर आसा सूर्य केन्ना उजवाडटा, कितल्यांक उजवाडटा पळय ह्या म्हयन्यान. म्हणटकूच चांटिंग करप सामकें गरजेचें. मागीर तुळशीची सेवा करप, तुळशीचे भोंवतणी प्रदक्षिणा काडप. मागीर आनी एक आसा, तुवें एक कितें तुजें जेवण सोडपाक जाय. समज तूं आतां समज गोड खावपाची तुका संवय आसा जाल्यार ह्या म्हयन्यात तुवें तें संवय आसा न्हू, तुका तर सारकें आवडटें जेवण, सारकें आवडटें जेवण सोडपाक जाय तुवें. कांय लोक कितें करतात, एक टायम जेवण सोडटात, रातचें जेयनात. कांय लोक कितें करतात, गोड खावपाचें सोडटात. कांय लोक कितें करतात, पेज जेयतात. आनी एकादशीचें पालन कशें करतात आमी, पेज जेयनात एकादशीचें, पूण आमी पंच रायस कितें शाबू तांदळाचे रायस खातात आनी फळां खातात. अशें लोक दुसरे आपले आपले भाशेन करतात. एक कितें तरी फेवरेट कितें आसा, जेवण सगळ्यांचेच फेवरेट, लोक जेवण सोडटात आनी प्रसाद खावपाक स्टार्ट करतात. जावं हरशीं म्हणून आमी प्रसादूच खावंक जाय, पूण वेगळे तरेकेन खातात. फळांच खातात एक टायम, जेवण स्कीप करतात एक टायम. हरे कृष्ण. म्हणल्यार हें कितें करपाक, पालन करपाक व्रत कार्तिक म्हयन्यांत. आनी निमाण्या दिसा अशें आसा, आमी ब्राह्मण जे आसा तेंची सेवा करपाक जाय. ब्राह्मण पण आसा पळय तेंची सेवा करपाक जाय, तेंकां दान करपाक जाय. आनी दीपदान जे आसा, जे आमी आतां करया अशा वक्तान, हें सारकें आवश्यक. दीपदान हें करूंकूच जाय ह्या म्हयन्यान डेली.
डेली दीपदान करूकूच जाय. कोणाक? दामोदराक. दामोदर म्हटल्यार आनी कोण न्हू? कृष्णा आनी यशोदा मैया. ऍक्च्युली यशोदा मैयाक वचून न्हू दामोदराकूच दीपदान करप आसता. हांव तुमकां सिक्वेन्स सांगता कशी दीपदान करपाचें तें. 4 फावटी आमी पयली दीप आसा पळय, दिवली आसा पळय, ती भगवंताच्या पांया कडेन दाखोवपाचे. कमल नयन पांय तेका 4 फावटी. मागीर पोटाक तेका 2 फावटी दाखोवपाचे. मागीर भगवंताच्या कृष्णाच्या तोंडाक तेका कितले फावटी? 3 फावटी. आणि मागीर संपूर्ण कृष्णांक 7 फावटी. 7 फावटी दाखयले मागीर तूं सगळ्याक दाखय. आणि सगळ्याक दाखय म्हणजे सगळ्याक देव आसा. सगळ्याक म्हणजे बेश्टे आमी भितून ना, देव भोंवतणी सगळ्याक आसा आमच्या. म्हणजे सगळे ओवरऑल दाखय आणि हे तुमकां लक्ष्मी नारायण आसा सगळे ते आमकां दिसता, पूण अशे आनी खूब देव आसात. आमी आवश्यक सामके व्हेरी इम्पॉर्टंट की ह्या म्हयन्यान कार्तिक मासा म्हयन्यान आमी घीचो दिवो दामोदराक दाखोवपाक जाय. ना चुकता. तुलसीची प्रदक्षिणा करपाक जाय, महामंत्राचो जप करपाक जाय. आणि एक कितें तरी खाण फेवरेट आमचें कितें आहा तें सोडपाक जाय आमी ह्या म्हयन्यान. आणि जाता जाल्यार सत्संगाक रावपाक जाय, कथा आयकपाक जाय, किर्तन करपाक जाय, आणि ब्राह्मणांची सेवा करपाक जाय, देवळांक दान दिवपाक जाय. हे म्हयन्यान तूं कितें करताय, कितले पयशे तुजे कडेन जाता पळय, तुजे कितें फळां दिता ते तुका 1000 पटींनी तुका फायदो मेळटलो. आणि तो फायदो खंय मेळटलो? तुजो ह्या म्हयन्यान तूं कितें करताय पुण्य हे तुजें रेजिस्टर जाता वयर. हे तुका आयज ना फाल्यां तुका मेळटलें. ही हितून कांय शंका आसपाक जायना. म्हणून आमी आतां इतल्यान सोंपोवया आणि आमी दीपदान करपाक स्टार्ट करूया. कोणाक कितें कितें विचारपाचें आसा? श्री राधा दामोदर की जय, श्रीला प्रभुपाद की जय, श्री लक्ष्मी नारायण की जय. हरे कृष्णा.